ते गायन गावया. A 19 मिसाची भेट सुरू जाता. Page 9. A 19 page 9. मिसाची भेट सुरू जाता. आमी सगळीं तयार जाया. आमचो यागी भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो यागी भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. Kalvari ben nosotros Amita parto geuya Suriche to bartolo Ami shibu kai sauya Suriche to bartolo आमी शिवूंक जावया. सगल्यांक देव बरो दिसच्यो. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता सोंपून गेलो गेल्ल्या मार्टिनो रॉड्रिगीस देवान सर्गीचें राजभाव करूंक मागुया. तशें आमी मागता सांतिसिमो ह्या वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत मानुएल वेगस, जुजे एलायस वेगस, इनास्यो वेगस, पॅट्रीक फेर्नांदीस, अलेक्स फेर्नांदीस, जेम्स फेर्नांदीस, रोजमॅरी जॉन, एमिलिया आल्मेदा, लुइजीत वेगस, फ्रांसीस वेगस आनीक मारियानो पिनेरो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमची सगळें आसूं. म्हज्या भयमानो, आयचो उद्गार: निती खातीर जी सोंसतात ती कोरेंच सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. नीत आमच्या जिवितांत आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत हाडूंक आमी वावरूंक आनीक हे निती वरवीं आमच्या जिवितांत आनीक दुसऱ्यांच्या जिवितांत हें देवाचें बरेंपण अणभवूंक दिवंक तेच बापाची कृपा आनी बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलोलें मोगाचें आनी पेकोवणीचें जावंक पातकी ओस्कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत हांव दूख धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सरपद विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे कडल्यान मनान चिंतून, तोंडा उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारेक, सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमच्या पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, काकूत परतुया. थोडोसो वेळ ओगीच रावन तुमचे खासगी इंतेसांव देवा मुखार दवरात. देवा, तुजेर पातयेतल्याक तूं सांबाळटाय. तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदां काल तोखतल्या देण्याचेर दवरच्या सोदतल्या वस्तूचो ह्या जिवितांत पावत तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजबूत चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. सिनाय दोंगरार मोयजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी वर्साची सात सातोली मेजूंक जाय. 7 पावटी 7 वर्सां, अशें 7 पावटी वर्साची 7 सातोली मेजून 49 वर्सां जाता. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुरतुरी वाजोवंक लायतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्ख्या देसांत तुमी तुरतुरी वाजोवंक लायतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवीत वरोस म्हणटल्यात आनी देसांत रावतात तितल्यांकूय सुटका पुरगोडटल्यात. हें वरोस तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मदलो जण एकलो आपआपल्या पुर्वजांच्या बाटाविटान आनी आपआपल्या गांवाघरा परतो येतलो. हें 50वें ओरोस तुमकां उत्सवाचें ओरोस जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोमची नात, ना म्हूण शेतांत आपशींच किल्लता तें लुवची नात. बेंडूंक नासलोले दाखवालींचे फळां एकठांय करची नात. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेता भाटांतलें उत्पन्न जाता तेंच तुमी खातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्सा तुमचे मदलो जण एकलो आपआपल्या पुर्वजांच्या बाटाविटांत परततलो. तुमचे मदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेंच पेल्याक नुकसान करचें न्हय. तुज्या भावा कडलें विकतें घेताय जाल्यार उत्सवा उपरांतली वर्सां मेजून तुवें तें घेवचें. पीक मेलोली वर्सां धरून विक्रेची दोर तो तुका थारायतलो. जितली वर्सां चड तितली दोर वाडोवची आनी जितली वर्सां थोडी तितली दोर देंवोवची. कित्याक खरें म्हणल्यार तो तुका इतली इतली पिकां विकून दिता. कोणेंच आपल्या पेल्याक नुकसान करचें न्हय, पूण तुमच्या देवाचें तुमी बें दवरचें. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. राष्ट्रां तुका वाकानू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकानू. सगळीं म्हणया, राष्ट्रां तुका वाकानू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकानू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वांटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाकानू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकानू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाची गितां गावूं. कित्याक तूं न्याया परमोणे जोती कोत्ताय, निती परमोणे कोत्ताय पोरसांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवत चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाकानू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकानू. जोमनी आमकां आपलें पीक दिलें. देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब राष्ट्रा तुका वाकानू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकानू. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Susurvespora, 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 susurvespora. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती कोरेंच बागी, सोर्गीचें राज कोरेंच तांचें. Susurvespora, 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 susurvespora. सोर्विसपूर तुमची सोबी आसूं. तुमची सगळे आसूं. मातयो परमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभोत्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजूची किर्ती उपराजा हेरोदीच्या कानार पडली आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हणलें, हो तोच स्नान दाता जुवांव मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, देखून विस्मितां उत्सर्यां करची पदवी ताचे सोबें हुशार आसा. हेरोदियस म्हणलोल्या आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदिनूच स्नान दातार जुवांवाक धरून बांदलोलो आनीक बणकोणींत घातलो, कारण जुवांव ताका म्हणटालो, तुज्या बाबाचे बायलेक घेवन आसाय तें तुजें कर्तुब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्माच्या दिसाक हेरोदिसाची धूव सगल्या मुखार येवंक नाचली आनी हेरोद इतलो खोशी जालो की आपणा कडेन ती मागीर तितलेंय तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें बसायलें. आवयन तिका शिकयलोले परमणें तिणें म्हणलें, मागलें, स्नान दातार जुवांवाची तकली एका ताटांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा कोंती बरी जालो, पूण सोपुताक लागून आनीक पंक्तेक बसलोल्याचे बिडेक पडून ताणें ती ताका दिवंक लायली आनी मनीस धाडून बणकोणीत जुवामाचे सिंच कापले, ताची तकली एका ताटांत घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जुवामाचे शीस आयले आनी ताणें ताची कूड व्हरून निकी पिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताची शुभोत्तमाने. वाखाणनी तुका क्रिस्तांव. म्हजे भयण मानो, आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जायते नियाळूंक जाता, पूण तीन वस्तू आमच्या जिविताक वा आमच्या नियाळाक आमी घेवया. पयली वस्त, हेरोद राजा was very powerful, very powerful. सगळीं भियेतालीं, पूण तो एकल्याकूच भियेतालो, तो म्हणल्यार जुवांवाक भियेतालो. जुवांवाक भियेतालो कित्याक जें आपलें जिवीत जिवंक जाय आसली, जी जबाबदारी ताणें पाळूंक जाय आसली, तो सारको पाळिनासलो. सो आमच्या जिवितांत म्हज भयण मानू, सो आमच्या जिवितांत पदवी आसा, जबाबदारी आसा, जर तर ती आमी पाळिनात जाल्यार सदांच कितें आसता? भिरांत आसता, भिरांत आसता. आनी एके भिरांतीन म्हज भयण मानू आमी जायतें जें बरें आमच्यान करूंक जाता तें आमी करूंक पावनात, कित्याक आमी आमची जेन्ना जबाबदारी आसूं, जो पावो आसूं, ताका विस्वासी आसना तेन्ना. दुसरी वस्त म्हज भयण मानू आमकां हेच्या शिववर्तमानांतल्यान नियाळूंक मेवता ती म्हणल्यार सत लिपोवंक जायते उपाय घेतात. हेरोद कितें करता? जुवामाक गुणकोणीन घालता आनी मागीर हेरोदीस ती कितें करता? आपले धुवेक नाका जाल्लें शिकयता. आनी हे भाशेन म्हज भयण मानू हें सत लिपोवंक जायते उपाय ती घेतात. आमच्या जिवितांत आमी एक एक फावटी सत लिपोवंक जायते वायटो बी उपाय घेता, पूण सदांच मनांत दवरूंक जाय की सत केन्नाच लिपोवन उरना. जितलें आमी हें सत लिपोवंक तजवीज करता तितलें म्हज भयण मानू वायट वाडत वता आनी एक ना एक दीस हें सोत कसलें ना कितें तरी कितें ना कितें घडून उजवाडाक येता आनी जेन्ना तें त्या दिसाक उजवाडाक येता ताचो परिणाम खूब वायटोबो जाता, ताचो परिणाम खूब वायटोबो जाता। तर हें सोत आमच्यान केन्ना लिपोवन दवरूंक जायना, पूण जेन्ना हें सोत आमच्या जिवितांतलें आसा तें आमी आपणावंक जाय आनी एक मानून घेवंक जाय आनी एक जिवितान नोसोन्य हाडूंक जाय। तिसरी वस्त म्हज भयण मानू आमकां नियाळूंक मेवता ती म्हणल्यार जुवांव जो आसा, जुवांव जो आसा ताका बोणकोणी घातला आनी हेरोद राजा चिंतीन आसतना कितें करता, सोपूत दिता, घेता, सोपूत दिता आनी ह्या सोपुताक मागीर आमी जाणा तो सोपूत दिलो म्हणटोच कशे तरेन तो डिसिजन घेता, तो डिसिजन वॉज रॉंग। आमच्या जिवितांत म्हज भयण मानू कसलें डिसिजन तरी घेतलें जाल्यार two things are there, it is one thing is reasoning आनी the second thing is facts. आमकां म्हज भयण मानू रिजनींग करपाक देवान ही शक्ती दिल्ली आसा, आमच्या रिजन करूंक जाता आनी जे आमचे मदें फॅक्ट्स आसतात ते फॅक्ट्स देखून पळोवन आमी जेन्ना जावं म्हज्या जिवितांत हांव डिसिजन घेता, म्हज्या कुटुंबान कसलें डिसिजन घेता, वो कोणाक हांव केन्ना कितलो सोपूत दिता वो कितें सांगता तेन्ना always we have to use our reasoning and we have to see the facts. आनी ते भाशेन म्हज भयण मानू हांवें म्हज्या जिवितांत डिसिजन घेवपाक जाय, हांवें म्हज्या जिवितांत हें बरेंपण करूंक जाय। आयचें पयलें वाचप लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वयलें वाचप, उत्सवीक वर्सांत आमी आसा आनी हें उत्सवीक वरस म्हज भयण मानू आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता हें पवित्र वरस जावन आसा आनीक देवाक हुस्को कोणाचो, गरिबांचो, दुबळ्यांचो, जे रिणान बुदलोले आसा तांचो। आनी हेंच कितें म्हज भयण मानू आयचें ह्या वर्साचें उत्सवीक वरस आमकां करूंक आपयता की देवाची काकळूत, देवाचो मोग आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमी अणभव आनी हीच देवाची काकळूत, होच देवाचो मोग आमी दुसऱ्या सगळें वांटूंक। तर म्हज भयण मानू आमचें जण एकल्याच्या जिवितांत आमी नीत हाडूंक वावरुया, तशेंच दुसऱ्यांच्याय जिवितांत नीत हाडूंक वावरुया। निती पासत आमी उबी रावया आनी जी आमच्या हातांत जबाबदारी आसा, तो जो पावर आसा तो बऱ्या पासत, आमच्या बऱ्या पासत आनीक दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत आमी वापरून हे भाशेन हें देवाचें बरेपण ह्या उत्सवीक वर्साक आमी अनुभव दिवंक वावरुया। भेटोवणे वेळार गायन गावया C10 बाबा भयणी बाबाक भेटोवंक पेज 32 C10 page 32। बाबा भयणी बाबाक भेटोवंक आपल्या खासा सोबे जेसू तुझे गाणेच मागता आयच्या दिसा आकेशिने देवा खुशी गुरीस वेगू मोगान वेगून जिवीत सोडून जेसू तुझे गाणेच मागता जेसू मागता खुशीन दिता सगळेंच म्हजें बाबा पोंता जेसू मागता खुशीन दिता सगळेंच म्हजें बाबा पोंता। म्हज्या बाबा भयणांनो म्हजें तुमचें बलिदान सत पदवेदार देव बाप्पाक मानता तसलें सा म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं। सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वोंपता ती तूं दयेन मानून घे। ह्या बलिदाना वरवीं आमकां संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय। हें मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवेन। आमेन। सोर्बेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळसांव बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदार सासनाचे देवा, सोर कांय सोदताय ज्यो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरपता, जिव्या भावात्तान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा, टीर बरबोश्यान ताचें मोहिमेवंत येण्याक अतरेकता. तुका आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र, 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. पवित्र, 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुझ्या वैभवान. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुझ्या वैभवान. उसर्गी, उसर्गी, उसर्गी तुका सोयसोर सर्वेस्पराचे नांवी येता ताकासून. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताकासून. उसर्गी, उसर्गी, उसर्गी तुका सोयसोर. बापा कोरोस पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोंसूंक आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खेयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कोराचें रगत. पातकांचें बॉक्सां मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबट्टाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उगडास सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कुडां रोगो शेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचे विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यन बापा, फिलिपनेर आमच्या गोळी बापा, सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जनपणाचो भरभोस सुद्दां मेल्या ती आमच्या गोचयांची, आमच्या बाबा भयणाची, मित्रांची काकलूत कर. तांकां तुजे गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजोरीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माय सांगाती भाग्यां जुसे तिचो पोती, भाग्यां धर्म दिता, भाग्यां जुसे वास आनी सोर काळी तुका मानुल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सदाक तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर, तूं क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकलें प्रार्थन ह्या वेळार धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां गोस आनी आमकां ताळणे पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, तुज्या कोण जिवितां सोबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरगुंडाराज क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरच्यान ओतरेकता. तर आमकां जिवदा काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकाचेर न्हय, म्हज्या पयसुबीच्या बाबाट्टाचेर दीस घाल. म्हजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या वटान सांबाळ. जियेताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेका मोगान जेची शांती दियात. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शक्ती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण ज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेलार गायोन गावया. D27 मोच्या देवा तूं सोर बरो, पेज 61. D27 page 61. मोच्या देवा तूं सोर बरो, Rutsnal mosu duni toro, Somnia kalsa nismo tuso, Ave so. प्रार्थुया. सोर्गीच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मोन्नाच्या उगडासाक उतरां वरत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासनाचें जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागता, जे क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वीस पूत तुमची सोबे आसूं. तुमची सवे आनी सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन गावया F21, संवसारांत वचूंक जाय, पेज 95. F21, page 95. आयकल्या उतराच्या उजवाडा संवसारांत आमी वचूंक जाय, जिविताच्या उण्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय, एका मोगान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटे. तूं आमकां सामनोर दोनया, एका मोगान आनी भावार्थान सदांच.